सर्वेश काल सगळ्याक सोदून येयलो पूण खंय मेळना. लास्टाक तिने टायर घेवनूच येयला तो. सो आतां पळोवया. केन्ना अशें त्रास करूंक ना, बट हे वेस्पान आतां म्हाका दिसता अशें इरिटेट केला कशें. 2 दीस आमी टायर घेवन भोंवतात. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो गुड मॉर्निंग. आणि आता टायम जाला 7 जाली सकाळची. आणि आता उठले, न्हाले बीन आणि रेडी जाले हांव आतां कामाक वचपाक. सो सारण बीन मारली आणि आता देवाची पुजा करपाक जाय. मम्मी चपाती करता, सो ती चपाती करता, च्या बीन ती पयना. सो हांव आतां देवाची पुजा करून घेता आणि मागीर च्या बीन पितली आणि मागीर वयतली. सर्वेश आत्तां जस्ट उठला. सो आयज एक टेन्शन ना, टिफिन व्हरपाची गरज ना, बिकॉज आयज आसा हाफ डे न्हू, सॅटर्डे. सो एक ते बोवाळ ना जेवणाचो, ना जाल्यार तो आनी टेन्शन आसता जेवणाचें. सो आयज पळोवया हाफ डे कशें कितें खंय पावता तें. सो दनपारचें मागीर तुमकां कळटलें कशें कितें तें. आनी आयज असो कांय प्लॅन ना. सो पळोवया कशें खंय कितें जाता तें. कित्याक सॅटर्डे म्हाका टेन्शन जाता, कित्याक सर्विसाचें काम तेजें आसता. सो आनी हांव सॅटर्डे पावता आनी मागीर म्हाका हांगा येवपाक परत मागीर प्रॉब्लेम जाता. सो मागीर एक तर हांव ऑप्शन दवरता मम्मीगेर वचून रावता. मागीर तेजे जाले उपरांत मागीर वयतली, ना जाल्यार तेजें कशें कितें. आनी टायर घालपाक जाय गाडयेचो. सो तें व्हडलें टेन्शन. वेस्पा आहा पळय म्हजी, सो तेजो टायरूच खंयच घालिनात. वाज येयलो म्हाका तो. बेश्टी वेस्पा घेतली कशी जाली म्हाका आतां. वेस्पा अशी एक्चुली गाडी अशी चेडवांक बीन बरी म्हणून म्हाजी ती एक ड्रीम कशी असली, ड्रीम बायक. सो तेका लागून हांवें वेस्पा घेतलेली. पूण आतां जेन्ना टायर बीन पंक्चर जाता, टायर बीन काडपाचो आसता, दुसरो घालपाचो न्यू, ते टायमार अशें जाता कित्याक घेतली कशी जाला आतां म्हाका ती. बिकॉज टायर खंयच घालून दिनात तेजे हे सायलेन्सर बीन काडचो पडटा, अशें कितें तरी आहा तें. सो तेका लागून सर्वेश काल सगळ्याक सोदून येयलो पूण खंय मेळना. लास्टाक तिने टायर घेवनूच येयला तो. सो आतां पळोवया हांगा बीन म्हापसा शोरुमान बीन थंयसर बीन खंय तरी आहात मॅकॅनिकल, थंयसर जाल्यार करतलो तो. सो तें तेका मेन काम आसा करपाचें. कित्याक आयज कशे भशेन घालूच म्हटलें हांवें तेका, कित्याक रिस्क नाका. 2-3 फावट जाल्यार टायर पंक्चर जाला आनी तो सामको टायर गेला ऑलमोस्ट. सो तरी आमी तशीच वयतात रिस्क घेवन. सो तेका लागून हांवें म्हटलें कशे भशेन घाल तो म्हटलें. सो चलात तर पुजा करून घेता आनी मागीर च्या पिता. Moments later. सो आमी आतां हांगा येयला कारापूर तिस्कार. हांगा नुस्तें मेळटा, बरें फ्रेश आसता हांगा नुस्तें. म्हाजी फ्रेंड. सो हांगा शेणाणे सगळें नुस्तें मेळटा, माणसूय बरें फ्रेश आसता. दाखयता तुमकां प्रॉन्स बीन. हांगा मेन क्लीन करपाचो ऑप्शन बरो. टेन्शन ना घरा वचून क्लीन करून क्लीनूय करून मेळटा हांगा. बरें फ्रेश आसता नुस्तें. आनी चडशें हांगा बंद आसता. आमी येता ते टायमार सदांच हांगा बंद आसता. हे लेट ओपन जाता सांजेचे. सो आमी ऑपोजीट घेता, थंय घेता. फर्स्ट टायम हांवें हांगा आतां पळयलां, बरें फ्रेश आसता नुस्तें. A few minutes later. सो फ्रेंड्स पावले पळय, आत्तां जस्ट पावले घरा नुस्तें घेवपाक कारापुराक थंय रावल्ली सकाळी. सो नुस्तें तेणीच घेतलें, हांवें घेवना. कित्याक आयज आमचें असलें कालची कडी आसा म्हाजी केल्लेली आसा आनी प्रॉन्स आतां म्हाका फ्राय करपाची आहा ती. आनी सो आनी फाल्यां म्हटलें नुस्तें आतां घेतलें जाल्यार मागीर फाल्यां उरतलें तें आनी फाल्यां मागीर परत कितें आहा उपास म्हाजो. सो म्हटलें म्हाका नाका म्हटलें. तेणी घेतलें आपल्याक. आनी सो थंय एक म्हाका बरें दिसलें, कित्याक आनी खंय आतां आमी नुस्तें घेतात करतात आनी दितात. इफ व्हडलें नुस्तें कितें आहा जाल्यारूच कट करून दिता. पूण थंय एक बरें आसा, नुस्तें घेतात न्हू तुमी, कसलें बारीक सुद्दां वेल्ली घे, सुंगटां घे, कसलें नुस्तें घे, थंय एक 30 रुपीज दिसता दिले तेणी. सो 30 रुपीज बीन अशें दिवन मागीर ते क्लीन करून दिता. सो ते एक बेस्ट. इफ कोणाक सपोज म्हाका कळटा थोडें नुस्तें, बट थोडेंच कळना. फॉर एग्जाम्पल बांगडे कळना म्हाका. मागीर सुंगटां बीन अशें
कळटा म्हाका, माणक्यो सुद्दां कळटा म्हाका क्लीन करपाक. सो इफ कोणाक कळना न्हू जाल्यार बेस्ट ऑप्शन थंयसर वचपाचें, नुस्तें घेवपाचें, सोमतें तांकां सांगपाचें क्लीन करा आनी दी. सोमतें क्लीन करून बीन तुमकां मेळटा, हाडपाचें घरा आनी करपाचें, टेन्शन ना. सो तशें आसा. सो म्हाका तें बरें दिसलें एक तेंचें तें. सो ताका लागून चल आतां जेवून घेतात. सो फ्रेंड्स हे पळय आत्तां जस्ट जेयला हांव आनी आत्तां हे पळय येयला भितर. सो आयदनां बीन घासली आनी सर्वेशान म्हाका व्हिडिओ कॉल केल्लो. सो तो म्हणपाक टायर घालपाक वेसपाचो गेला आनी ते ओपन फूल करचें पडटा. सो फायनली तेणी ओपन करून ते बीन म्हाका व्हिडिओ कॉल केल्लो दाखोवपाक, पळय कशें ओपन बीन करचें पडटा. सो आनी खूब किटकीट करतात ते, म्हणजे अशें करपाक बेजारतात कित्याक सगळेंच ओपन करून फूल काडचो पडटा टायर आनी फाटलो टायर मेन म्हटल्यार. सो ताका लागून वाज येता म्हणपाक लागलो. सो एकूच सजेशन, सो केन्ना वेसपाक येता जाल्यार मातशें चिंता हे कित्याक रोखडें मेळना. आनी सर्विशा आतां व्हिडिओ कॉल करता, जस्ट पळोवया. सो फ्रेंड्स सर्विशा व्हिडिओ कॉल केल्लो, पळयला न्हू तुमी. सो फूल काडचें पडटा आनी ओदू केल्लो आनी हांव तेन्ना जेयतालें, व्हिडिओ कॉल तेन्ना केल्लो तेन्ना. सो तुमकां म्हाका दाखोवपाक जाय आसलें पूण दाखोवपाक मेळोंक ना. आनी सर्विशानूय तो फोटोय काडूंक ना म्हणपाक लागलो तो. सो खूब किटकीट कशी ती वेसपाची आनी म्हाका आतां रियलायज जाता हांवें वेस्टी मात वेसपाक घेतल्या कशी. इफ म्हाका तुमकां आतां एकूच सांगपाक जाय, इफ कोणाकूय वेसपाक घेवपाक जाय न्हू, एक मेन प्रॉब्लम वेसपाचो, टायर खंयच अशें काडपाक बीन अशें खंयच्याय मॅकॅनिका कडेन गेले तुमी जाल्यार टायर वेसपाचो काडपाक खूब ते अशें हें करतात, ना म्हणटात डायरेक्ट काडिनात. काडपाक तांकां जाता पूण ते फूल ओपन करचें पडटा आनी खूब टायम वेस्ट जाता तेंचो. सो ताका लागून ते काडनात. मागीर सगळे काल सुद्दां खूब सोदले. सकाळी मागीर आमी टायर घेवनूच गेली आनी सर्विशान म्हाका ड्रॉप केलें कामार आनी मागीर तो म्हापसाक गेलो बीन आनी तेणी मागीर काम बीन करून आतां तो चेंज करपाक गेला. सो फायनली म्हाका दिसता कोण तरी मेळ्ळा, खंय गेला खबर ना, हांव मागीर विचारता ताका. सो टायर केला तेणे, आतां करता चेंज. सो हो एक वेसपाचो खूब प्रॉब्लम. आनी इफ थंय शोरुमान थंयसर गेले न्हू खंय सर्विसींग करता थंय, सो थंय सुद्दां ते ना म्हणटात. सो तेंचे डायरेक्ट ना म्हणून सांगतात, ते ना जावचे, आयज यो मागीर फाल्यां यो म्हणटात, दवरचे पडटले बीन. सो ते वाज येशी वेसपाचे खरेंच. ते म्हाका सर्विशान फोटो धाडला आतां, हांव फोटो घालता तुमकां पळय सायडीन. सो अशी हालत जाल्लेली आहा सद्या. आनी बाकीचे अशें आतां इवन म्हाजी फर्स्ट बायक म्हाजी एक्सेस आसली ती सुद्दां अशी केन्ना त्रास करनासली. इवन सर्विशाची बायक एंटॉक केन्ना अशें त्रास करूंक ना. बट हे वेसपान आतां म्हाका दिसता अशें इरिटेट केला कशें. 2 दीस आमी टायर घेवन भोंवतात. सो चला तर आतां हांव जेयलें आनी आतां मातशें रेस्ट करता आनी मागीर सांजची फाल्यांची कामां आहा ती करपाक जाय. फाल्यां आयतार पुजोवंक जाय. सो तेजें सगळी तयारी आहा, वाती बीन करपाक, ते मागीर उठोन करतलें. आतां मातशें न्हिजता हांव. Moments later. आतां जस्ट उठलें आनी आतां टायम जाला 5:30. च्या बीन पिलें आनी सर्वेश येयला. सर्वेश जस्ट पावला आत्तां. सो ताका सांगलेलें हांवें फ्रुट्स हाडपाक, फाल्यां उपास आहा. सो ते फ्रुट्स बीन घेवन येयला तो. आनी एक ताका सांगूंक नासतना घेवन येयला ती म्हटल्यार हेची भाजी, आकुराची दाखयता हांव तुमकां. म्हाजी फेवरेट हांव भाजी. सो ती म्हाजी फेवरेट, सामकी फेवरेट भाजी. खूब अशें हांव ताका खूब फावटी अशें हांवें ताका सांगलां, सुरेश भाजी ती मेळटा जाल्यार घेवन यो आं म्हणून. सो आयज खंय मेळ्ळी रे? खंयसर मेळ्ळी? म्हापसा. सो म्हापसा ताका आयज मेळ्ळी दिसता. सो ताका हांवें सांगलेलें न्हू, ते याद येयले दिसा. सो तेणी घेवन येयला आनी हांव ती पळोवन इतलें हॅप्पी जालें की म्हाजी खूब फेवरेट. आनी ती चडशी अशी खंय अशी रेरली मेळटा, अशी चडशे कडेन मेळना ती. हांव पयलीं शिरोडे वयतालें न्हू मडगांव आसतना, कामाक्षी. सो तेन्ना बीन थंयसर शिरोडे बीन खूब ते सायडीन फोण्या. सो थंय बीन फोण्या बीन मेळटा ती. सो तेन्ना हांव घेवन येतालें आनी तितून सुंगटां बीन घालून, बारीक सुंगटां न्हू, प्रॉन्स बीन घालून न्हू
भाजी केली जाल्यार आनी बरी लागता खबर आहा. खूब टेस्टी गरम मसाला घालून करपाक जाय. आतां म्हाका फाल्यां काही प्रॉन्स घालून करपाक मेळची ना, प्लस म्हाका फाल्यां कांदोय घालपाक मेळचो ना उपास म्हटल्यार. सो फाल्यां हांव ती बेश्टी करतलें. एक आसा ती फाल्यां हांव करतलें आनी दुसरी आनी एक आसा ती हांव मागीर चड मंडे करतलें. मंडे रावल्यार पुरो फ्रिजान दवरता पळोवया. सो गरम मसाला घालून बीन बरी जाता ती, टेस्टी जाता सामकी भाजी. सो जालें पळय, आतां च्या बीन पिलें आनी जस्ट आतां बसलेलें व्हिडिओ एडिटींग करपाक जाय म्हाका. सो तें करता आनी पत्री फाल्यांची कितें आहा ती मागीर फाल्यां हाडटलें, सकाळीच हाडटलें हांव. कित्याक हांव थोडी कितें करता आदलें वचून हाडटा, पूण हांव कितें करता सकाळीच वयता न्हांवच्या पयलीं आनी सगळी कलेक्ट करून येता. मागीर बरी वॉश बीन करता ती. सो ते आतां वाती बीन करपाक जाय, वस्त्र आनी वाती. सो आतां हांव तें करून घेता. आनी आयज पावस भरपूर पडला, खूब पडला सकाळच्यान. सो चलात तर वाती बीन करता हांव आनी मागीर मेळटा तुमकां. Moments later. सो फ्रेंड्स हे पळय जेवली बीन आमी आनी आयताना बीन सगळी घासली, क्लियर केले सगळे. मागीर सगळें क्लीन बीन केलें, वॉटर बीन सगळो क्लीन केलो, घासलो बीन. आनी खूब दीस जाले हें करूंक नासलें हांवें, डीप अशें क्लीन करूंक नासलें. सो तें आतां आमी चवथीक करतलीच. सो फाल्यां पूण उपास आहा न्हू, सो तेका लागून हांवें तें आतां सगळें बरें क्लीन केलें बीन. आनी बेसीन बिसीन क्लीन करून सगळें आतां जस्ट फ्रेश जालें मातशें. आनी आतां जस्ट येयल्या भितर हें पळय, आनी आतां न्हिदपाक जाय. सो आतां हें करता हांव, पयलीं केंस फाल्यां धुतलें न्हू माथ्या वयल्यान. सो आतां पयलीं मातशें लास्ट टायम कशें तेल लायलें तशें आतां मातशें तेल लावन घेता. कित्याक बरें जाल्लें तें तेल लायलें तें मातशें सॉफ्ट जाल्लें मातशें हेर, आनी तें ऑयल मातशें बरें पडटा. सो हांव तें लावन घेता आतां तेल. आनी तुमकां व्हिडिओ म्हाजो कशें दिसता आनी कितें चेंजीस जाय, कितें जाय अशें तुमकां कशें कितें दिसता, हांव ब्लॉग घालता तें बोरींग आसता काय बरें आसता. सो तें मातशें तुमी म्हाका मातशें कमेंट करा आनी सांगा. सो दॅट कितें इम्प्रुवमेंट बीन जाय जाल्यार मागीर हांव करता. थोड्यांनी म्हाका सांगलां वॉयस मातसो येयना म्हणून, पूण तो वॉयस कसो येयना बिकॉज हांव उलयता व्हडल्यान पूण म्हाका खबर ना कसो वॉयस तो मोबायलान रिकॉर्ड जायना व्हडल्यान, आनी हेज्याकून व्हडल्यान हांव उलोवंक शकना. सो एक तर ना जाल्यार सदांच मायकूय लावन हांव यूज करूंक शकना, बिकॉज मायक कशें आसता डेली तुका नॉर्मल डेली ब्लॉगिंगाक मायकूय यूज करून मायक जायना ब्लॉगिंग करप. इफ केन्ना अशें शूट बीन करता सारकें प्रॉपर कितें जाल्यार ओके आहा, बट डेली जावचें ना पॉसिबल मागीर. सो हांव ट्राय करता जाता तितलें व्हडल्यान उलोवपाचें, पूण तें जायना. फॅन सुद्दां हांव आतां बंद करता न्ही ब्लॉगिंग करतना. सो तशें आहा. आनी सपोज कितें चेंजीस जाय तुमकां जाल्यार सांगात तुमी. आनी म्हाजे व्हिडिओ कशे दिसता प्लीज, आवडलो व्हिडिओ जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा. सो चला तर फाल्यां आयतार आसा, फाल्यां उपास. सो फाल्यांची मागीर तुमकां ब्लॉग पळोवपाक मेळटलो. सो फर्स्ट आयतार हांवें आयताराचो म्हाजो व्हिडिओ बरो व्हायरल जालो आनी बरे व्ह्यूज मेळ्ळे. सो बरें दिसलें अशें. सो त्या व्हिडिओन हांवें डीप दाखयलेलें इन सगळें कितें आयतार कशें पुजतात बीन तो. पूण ह्या फावटी हांव तशें दाखोवचें ना सगळें, जितलें अशें
इन शॉर्ट दाखयतले सगळे फर्स्ट ब्लॉग म्हणून हांवें तो आयताराचे इन डीप सांगलेले कशें कितें करप बीन आनी कमेंट सुद्दां बरे येयले सो बरें दिसलें. सो आतां फुडले मागीर चवथीचे बीन तुमकां ब्लॉग बीन येतलेच दिवाळीचे बीन. आतां तर सण चालूच आहा सगळे आमचे. सो आतां फुडल्या विकान रक्षाबंधन आहा मागीर गोकुळ अष्टमी आहा सो ते ब्लॉग तुमकां सगळे पळोवपाक मेळटलेच. सो चलात तर हो ब्लॉग हांव हांगाच एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गुड नायट.